नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात राष्ट्रीय खबरो. वेगवेगळ्या राज्यांतल्यान, संघ राज्यांतल्यान आनी केंद्रीय मंत्रालयांतल्यान वट्ट 26 झांकी 70व्या प्रजासत्ताक दिसाच्या संचलनात देशाची विविधताय आनी सांस्कृतीक समावेशकताय सादर करपाचे आसात. स्वर्णिम भारत विरासत और विकास ह्या संकल्पने खाला हे सादर जातले. संचलनात 16 राज्यां आनी संघ राज्यांतले झांकी तशेंच 10 मंत्रालयां आनी खात्यांचो आस्पाव आसतलो. दरेका खात्याचो खाशेलो विशय आसतलो. ह्या कोश्टकांतल्यान भारताच्या विंगड विंगड शक्तीचें प्रदर्शन जातलें अशें संरक्षण मंत्रालयान सांगलां. अंदूच्या संचालनालयाचें एक खाशेलपण म्हळ्यार सशक्त और सुरक्षा भारत ह्या विशयाचेर प्रजासत्ताक दिसाचे संचलनात ट्राय सर्विसीस टॅब्ल्यू वांटो घेतलो. सशस्त्र दळांत संयुक्तपण आनी एकात्मतायेची संकल्पनात्मक नदर ह्या टॅब्ल्यूंतल्यान दाखयतले. ताका लागून राष्ट्रीय सुरक्षा आनी कार्यकारी उत्कृश्टताय सुनिश्चित जातली अशें इंटिग्रेटेड डिफेन्स स्टाफाचे एअर कमांडर मनीश सबरवाल हांणी सांगलें. मजगतीं भारत हवामान खात्यानूय पयलेच खेपे रिपब्लीक झांकी सादर करपाचें थारायलां. आकाशवाणी न्यूजा कडेन दिल्ल्या मुलाखतींत पृथ्वी विज्ञान मंत्रालयाचे सचिव डॉ. एम रविचंद्रन हांणी फाटल्या 150 वर्सांचो समृद्ध इतिहास दाखोवपी हो अभिमानाचो खीण आसा अशें म्हळां. आयज पुराय देशभर भारताच्या स्वतंत्रतायेचे चळवळींतले महान फुडारी नेताजी सुभाषचंद्र बोस हांची 128वी जयंती पराक्रम दीस म्हूण मनयतात. देशभवनांनी नेताजी सुभाषचंद्र बोसाची प्रेरणा घेवन विकसीत भारताचे ध्येय साध्य करपा खातीर वाव उरचें असो उलो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मारला. नेताजी सुभाषचंद्र बोस हांचे सावन उर्बा घेवन जगांतली तिसरी सगळ्यांत व्हड अर्थवेवस्था घडोवपाच्या देशाचे वचनबद्धतायेचो प्रधानमंत्र्यांनी परतून एकदां उल्लेख केलो. विकसीत भारताचें ध्येय गाठपा खातीर देशभवनांनी सदांच वावर करीत रावचें अशेंय ताणें मुखार सांगलें. नेताजी सुभाषचंद्र बोस हांणी स्वतंत्रतायेचे चळवळीक दिल्ल्या योगदानाची याद काडून प्रधानमंत्र्यांनी मुखार म्हळें की लोकांनी कम्फर्ट झोनांतल्यान भायर सरून देशाच्या स्वतंत्रताये खातीर आव्हानां स्विकारिल्ल्या नेताजींच्या कार्यक्षमतेचेर लक्ष केंद्रीत करून उत्कृश्टतायेचो अवलंब करूंक जाय अशें सांगून प्रधानमंत्र्यांनी देशाचे एकवटाचेर भर दिलो. देशाची स्थिती बिकट करूंक वावुरतल्या सावन लोकांनी सादूर रावचें अशेंय तांणी मुखार म्हळें. नेताजींचे यादीक सरकारान लाल किल्लो बांदिल्लो आसा. तेच प्रमाण इंडिया गेट लागीं नेताजींचो पुतळोय उबारला आनी अंदमान निकोबारांतल्या जुंव्याक नेताजी सुभाषचंद्र बोस अशें नांव दिलां अशेंय तांणी मुखार सांगलें. इतले मजगतीं राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी नेताजी सुभाषचंद्र बोस हांकां आर्गां ओंपलीं. भारता वांगडा परतून वेपार सुरू करपाक पाकिस्ताना कडेन कसलीच उलोवणी जावंक ना अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी सांगलां. 2019 वर्सा पाकिस्तानाच्या प्रशासनानूच भारता कडेन वेपार बंद करपाचो निर्णय घेतिल्लो अशें डॉ. जयशंकर हांणी काल वॉशिंग्टन डीसींत पत्रकारां कडेन लागीं उलयतना सांगलें. मुंबय पुलिसांनी गँगस्टर छोटा राजनाच्या मुखेल सांगात्या मजगत आशिल्ल्या DK राव हाका एका खंडणीच्या प्रकरणात फरार आशिल्ल्या 6 सांगात्यां सयत आयज अटक केल्या. मुंबयच्या क्रायम ब्रांच खंडणी आडच्या विभागा कडल्यान मेळिल्ल्या खबरे प्रमाण संबंदितांनी एका हॉटेल धनिया कडल्यान 2.5 कोटी रुपयांची मागणी केल्ली ना तर जिवाक धोको दिवपाची धमकी दिल्ली. मुंबय पुलिसांनी सगळ्या आरोपी आड FIR दाखल केला. पंजाबाच्या भलायकी विभागान राज्यांतल्या गुवळे वखदांच्या समस्ये आड झुजपा खातीर नार्कोटिक्स एनॉनिमसाक सहकार्य करपाचें थारायलां. पंजाबचे भलायकी तशेंच कुटुंब कल्याण मंत्री डॉ. बलबीर सिंग हांणी काल NGOच्या राज्य पावंड्या वयल्या वांगडी आनी भलायकी खात्याच्या अधिकाऱ्यां वांगडा घेतिल्ले बसकेची येजमानकी चलयतना ही म्हायती दिली. पंजाबांतल्या ह्या वाडट्या धोक्या विशीं उलयतना हें पावल लोकां मदले समज आनी गैरसमज पयस करपाक मदत करतलें अशें डॉ. सिंग हांणी म्हळां. तेच प्रमाण सहानुभुती आनी समजूतदारपणां वाडोवपाक ड्रग व्यसना विशीं उक्ती आनी प्रामाणीकपणान भासाभास करपाक उर्बा मेळटली अशेंय तांणी मुखार सांगलें. भारतीय हवामान खात्यान जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगीट, बाल्टिस्तान, मुझफ्फराबाद तशेंच हिमाचल प्रदेशांत फाल्यां मेरेन कुडकुड्याचें शीं पडटलें असो अदमास उक्तायला. झारखंड, आसाम, मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम, त्रिपुरा आदी राज्यांत आयज राती तशेंच फाल्यां सकाळीं दाट धुकें पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. तेच प्रमाण अस्तंत बंगाल, सिक्कीम,
बिहार आनी ओदिशा राज्यांतूय दाट धुकें पडपाचो अदमास भारतीय हवामान खात्यान परगटायला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.